सुलभ गोमंत भारती. विषय कोंकणी. इयत्ता 5वी. पाठ 19. म्हातारे म्हातारे कुई कुई. एक आसली म्हातारी, सदांच रानान वताली. सुक्यो बडयो पुजयताली. घरा हाडून फू फू करून रान्नींत उजो करताली आनी रांदून जेवताली. एक दीस एका कोल्यान तिका बडयो पुजयतना हट केली. ए म्हातारे, बडयो खंय व्हरता गे? आरे कोल्या, बडयो व्हरता रांदूंक. फाल्यां म्हजो नातू येतलो, तेका सान्नां उकडूंक घालूंक जाय. म्हातारेन खरें तेंच सांगलें. सान्नाचें नांव आयकना फुडें कोल्याच्या तोंडाक उदक सुटलें. लाळ गळयत ताणें विचारलें, म्हाका दितली मगे इल्लो सान्नाचो? हय रे बाबा, थेयता तुका इल्लो. यो तूं फाल्यां. अशें म्हणून म्हातारी बडयांचो भरो माथ्यार मारून चलूंक लागली. कोल्याक केन्ना एकदां सान्नां खाता अशें जालें. तो म्हातारेच्या फाटोफाट चलूंक लागलो. म्हातारी घरा पावली. तिणें रान्नींत उजो केलो आनी ती सान्नां उकडपाचे तयारीक करूंक लागली. कोलो लिपून म्हातारी कितें करता तें पळोवंक लागलो. म्हातारेन सान्नां कोपरो रान्नींत दवरलो. हें पळोवन कोलो ल्हवूच म्हातारे म्हऱ्यान गेलो. म्हातारे म्हातारे, आयजच करता गे सान्नां? कोल्यान ल्हवूच विचारलें. हय रे बाबा, फांतोडेर येतलो म्हजो नातू. आतांच करून थेयता सान्नां. तूं सकाळीं यो. कोलो गेलो, पूण ताचें चित्त थाऱ्यार नासलें. परतून परतून ताका सान्नांची याद येवंक लागली. तो रातचोच म्हातारेगेर गेलो. म्हातारी भायरूच न्हिदिल्ली. कोलो लिप चोरया घरांत भितर सरलो. रांदचे कुडीचें दार ताणें आवाज करिनासतना धुकलून उगडलें. म्हातारेन ताचे खातीर सान्नांचो एक कुडको कडेक दवरिल्लो. तो कोल्याक दिसलो. कोल्यान तो कुडको मिटक्यो मारीत खालो. ताका तो बरोच गोड लागलो. ताका आनीक खायन दिसलो. ताणें सान्नांचो तोप सोदून काडलो. तोप भरून सान्नां आसली. कोल्यान त्या सान्नाचेर आडवो हात मारलो. इतलें म्हणसर तोपाचो आवाज आयकून म्हातारी जागी जाली. तिणें लापयांव मोटो केलो. कोलो शिटकलो. म्हातारी रांदचे कुडींत येताशी पळोवन कोलो दारा फाटल्यान लिपलो. म्हातारी भितर सरतली आनी आपूण ल्हवूच भायर पळटलो म्हूण तयारेन रावलो. पूण म्हातारी शिटूक आसली. तिणें
दाराचे खांचींतल्यान कोल्याची शेपडी पळयल्ली. सान्नाचो तोप आडवो पडला. तोय तिणें भितर सरचे पयलींच पळयलो. ह्या कोल्याक भूत शिकोवप जाय. म्हातारेन चिंतलें. तिणें रांदचे कुडींत भितर सरनासतना दार ओडून घेतलें आनी भायल्यान खिळी घाली. भायर रावन तिणें म्हणलें, आरे कोल्या, तुका फाल्यां आपयल्लो मरे. तूं रातच्या वेळार रांदचे कुडींत कित्याक पावलो? चोरूंक? राव, तुका सारकी बूद शिकयता. कोलो भायर सरपाक वाट सोदूंक लागलो, पूण दारूय बंद आनी जनेलूय बंद. पळपा खातीर इल्ली लेगीत वाट ताका मेळ्ळी ना. हेवटेन म्हातारेन कट्ट्यो पेटवून इंगळे केले. तातूंत थोड्यो सुक्यो मिरसांगो उडयल्यो आनी दारा पोंच्यान रांदचे कुडींत धुंवर सोडलो. मिरसांगेचो धुंवर नाकात वचना फुडें कोलो घुस्माटलो. छीक छीक करून छिको काडूंक लागलो. कोणूय तरी पावात रे. छिंक छिंक. म्हाका सोडयात रे. छिंक छिंक. अशें म्हणून आड्डूंक लागलो. कूय कूय करून आपल्या इश्टाक आपोवंक लागलो, पूण एकलोय ताच्या आदाराक आयलो ना. थोड्या वेळान कोल्याच्यो शिक्यो बंद जाल्यो. कुयेली लेगीत आयकूंक येना जाल्यो. इल्लो इल्लो धुंवर उणो जालो. तेन्ना म्हातारेन नाकार पदर दवरून दार उगडलें. पळय जाल्यार भितर कोलो मरून पडला. आरे आरे आरे, मेलो मरे हो कोलो. म्हातारी आपले भितर बडबडूंक लागली. आतां कितें करूं हो? हांगा कुसलो जाल्यार घाणी पडटल्यो. हाका भायर व्हरून पुरल्यार बरो. म्हातारेन कोल्याक ओडीत घरा भायर व्हेलो. एका झाडा मुळांत ताका उडयलो आनी खोरें हाडपाक गेली. म्हातारी खोरें घेवन यो जाल्यार कोलो उठून उबो रावलो आनी म्हातारेक लागलो चाळोवंक. म्हातारे म्हातारे, कूय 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 कूय. सान्नाचो तोप धूय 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 धूय. कोल्यान मान हालवून म्हातारेक कूय केले आनी दोंगरार धांव मारली. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.